नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आज पळया आयचे खबरो. सांसद अनंतकुमार हेगडे बीजेपी पक्षावतीन एमएलसी प्रचाराक स्तब्ध. अभ्यर्थीचेर फरक पडू शकता. कारवार. उत्तर कन्नड जिल्हा एमएलसी निवडणुकेक बीजेपी पक्षावतीन अभ्यर्थी श्री गणपती उळयेकर हेमी प्रचाराक सुरू केला. जाल्यार पक्षावतीनच तेमकां खूप नुकसान जावू लागला. कारण एमएलसी अभ्यर्थी श्री गणपती उळयेकर म्हणून निश्चित जातरे सांसद अनंतकुमार हेगडे हेमी जिल्ह्याच्या पक्ष प्रमुखापासून पयस आणि तटस्थ आसात अशें कळयला. पक्षावतीन तेमकां प्रचाराक यो म्हणल्यार तेमी नाकार दिलो. अशान पक्षाच्या मुखंडा भितर आणि सार्वजनिकाक एक चर्चेचो विशय जाला. एक दिवस तरी प्रचाराक यो म्हटले तर सवड मेळार येता अशें म्हूण तेमी बेंगळुरात गेलात. थोड्या दिसां पयलीं येल्लापुरात माजी मुख्यमंत्री श्री येडियुरप्पा हेमगे नेतृत्वात जनस्वराज्य यात्रा समावेशात सांसद हेगडे हेमी गैरहजर आशिल्ले. तेमगेल्या आप्त सहायका कडल्यान कळला की 26 नोव्हेंबराक ते दिल्लीत वयतले. 29 नोव्हेंबराक संसद अधिवेशनात भाग घेतले. ते अधिवेशन डिसेंबर 13 समाप्त जातले. 15 डिसेंबराक वापस शिरशी येतले. हेजे मध्ये वेळ मेळ्ळार 10 डिसेंबरा येवन मतदान करतले अशें कळयलां. हेजे पयलीं सांसदाले उतर म्हणल्यार वरिश्ठाक जाल्ले. गेल्ल्या विधानसभा निवडणुकेक हेमीच अभ्यर्थी निवडिल्लो आणि तेमकां निवड हाडूंक हेगडे हेमी खूब प्रयत्न केल्ले. पण आता पक्षात भिन्न अभिप्राय जाल्ल्यान असो बदल जाला अशें सार्वजनिकाले मत आसा. हेकात बीजेपी पक्षातर्फेन उळयेकरालो प्रचार जोरदार चालू आसा. फाल्यां शिरसी सिद्धापूर भागात प्रचार करतले. तशेंच काँग्रेस पक्षा वतीन भीमण्णा नायकालो प्रचार चालू आसा. तेमी खूप वेळा हारलात. ह्या वेळा तेमकां निवड हाडया अशें संघ संस्थेचे सदस्य उलयतात. तेमचे बरोबर ज्येष्ठ काँग्रेस फुडारी आसात. हे तेमकां एक प्लस पॉयंट. बीजेपी सांसद गैर आशिल्ल्यान बीजेपीच्या अभ्यर्थीक थोडो फरक पडू शकता अशें जनादेशाले गणित. अखेर विजयी माळा कोणाल गळ्यात पडता हे मात्र निवडणूक निकालानंतरच कळटले असं सार्वजनिकालो अभिप्राय आसा. पावस थांबिल्यान शेतकरी उरील सुरील पीक वाचोवच्या कामाक व्यस्त. जोयडा. गेले 10 दिवस सतत पडिल्ल्या पावसामुळे कापील भात पुराय प्रमाणात भिजून गेले. तण पुराय खराब झाले असून वर्षभरात जीवन करण्यासाठी थोडे तरी भात मिळतले म्हण आता शेतकऱ्यांनी धडपड सुरू केला. झाला शेतात मोठ्या प्रमाणात उदक साचिल्ल्यान जास्ती मजूर घेऊन काम करचे पडता. बरेच भाताच्या दाण्याक कोंब फुटिल्ल्यान शेतकऱ्याक मोठ्या प्रमाणात नुकसान झाले असा. तालुक्यात 4-5 महिने मोठ्या प्रमाणात पावस पडते आशिल्ल्यान तालुक्यातले शेतकरी भात पीक काडच्याक जास्त पसंत करतात. तालुक्यातले रामनगर, जगलबेट, असू, शिंगरगाव, अखेती, आवेडा, जोयडा पंचायत क्षेत्रात मोठ्या प्रमाणात भाताची लागवड जाता. ह्या वर्साक मध्येच बरोच पावस पडिल्ल्यान भात पीक भरपूर येयले. जाल्यार दिवाळी वेळार मुसळधार पडिल पावसान भरपूर येयले भात पीक पुराय प्रमाणात उध्वस्त झाले. मात्र पावस आता थांबिल्ल्यान उरील सुरील भात पीक जम करण्यासाठी शेतकरी धडपड करते आसात. उत्तर कन्नड जिल्ह्यात ग्रामीण रस्ता आणि पूल अभिवृद्धी कामगारीचे 70 कोटी रुपयाचे कामगारी टेंडर KRIDL संस्थेक दिव नाकात. सिव्हिल नोंदणीकृत कंत्राटदार. कारवार. उत्तर कन्नड जिल्ह्यात ग्रामीण भागाचे रस्ते आणि पूल अभिवृद्धी करण्यासाठी कामगारी KRIDL संस्थेक दिवूक विरोध करून कारवार तालुक्याच्या नोंदणीकृत सिव्हिल कॉन्ट्रॅक्टर संघाच्या वतीन जिल्हा पंचायत CEO M प्रियंका हेमका लिखित अर्ज दिला. कोविड महामारी लागून सध्या नोंदणीकृत कंत्राटदार काम नाव जावन संकटात आसात. तितूर उत्तर कन्नड जिल्ह्यात येल्लापूर सोडून सगळे 70 कोटी रुपये या ग्रामीण रस्ता आणि पूल कामगारी अभिवृद्धीक मंजूर जालात. तितूंतले कारवार अंकोला क्षेत्राक 16 कोटी रुपये मंजूर जालात. कारवारचे आमदार श्रीमती रुपाली नायक हेमी ही कामगारी KRIDL या संस्थेक दिवची शिफारस करतात. त्या संस्थेकडेन समर्पक असे यंत्रोपकरण किंवा योग्य अशी अनुभवी कर्मचारी ना हे माहिती हक्क कायद्यामार्फत घेयिल्ल्या दाखल्यात नमूद केला. हेच पयलीं या संस्थेक काम दिवूं जायना म्हण उत्तर कन्नड जिल्हा पंचायत कारवारात ठराव जाल्लो. तेन्ना संस्थेक काळे वळेरीत घालून कामगारी दिवची बंद करू जाय म्हणून ठराव जाल्लो.
या संस्थेचे नाव लँड आर्मी अशें आशिल्लें. आता तेमी त्या संस्थेचे फक्त नाव बदलले आणि KRIDL अशें केलें आसा. या सगळ्या पुराव्याचे कागदपत्र अर्जेक जोडन CEO हेमकां विनंती केला की ह्या प्रकरणात पारदर्शकपणान विचार विनिमय करून सिव्हिल नोंदणीकृत कंत्राटदाराचेर अन्याय जावं नयो म्हण ह्या कामगाराचे टेंडर घालचे आणि रस्ता अभिवृद्धीचे काम मजबूत जावचे अशें कंत्राटदारातर्फे विनंती केला. ह्या वेळार श्री माधव नायक, अनिल कुमार नायक, राजेश शेट, दीपक नायक, समीर नायक, रामनाथ V नायक, उदय V नायक, प्रसाद कानेकर, प्रमोद सागेकर आणि इतर हजर आशिल्ले. ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ವಿಶ್ವಾಸ ಇದೆ. ನಮ್ಮ ಸಮಸ್ಯೆಯನ್ನು ತಾವು ಹೇಳಿಕೊಂಡು ನಮ್ಮ ಕೂಗಿಗೆ ತಾವು ಸ್ಪಂದಿಸ್ತೀರಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ ನಾವು ಭಾವಿಸಿದ್ದೀವಿ. कॉलेजा गेली चली नापत्ता. कारवार. मुणगोड तालुक्यात हुलीगंड ग्रामनिवासी कुमारी सविता हनुमंत निली या नावाची विद्यार्थिनी 23 तारखेत कॉलेजा वयता गेल्ली. ही चली अजूनही घरा पाविल ना. ती चली नापत्ते जाला म्हण तिगेल आवय शशिकला हेमी मुणगोड पोलीस स्टेशनात तक्रार दाखल केला. गेल्ले कांय दिवसाच्यान या वाठारांतल्यान अशी नापत्ते जावची घटना वाडतेच आसा. तशें म्हण पोलीस खात्यान जाता तितले बेगी तपास करूं जाय अशी ग्रामस्थांची मागणी आसा. गोंय राज्याच्या हद्दीत मलबे बोटी नुस्तेमारी करतना स्थानिक आणि पोलिसाल्या भयान जाळ सोडून बोटकार फरार. कारवार. मलबे नुस्तेमारी बोट गोंयच्या हद्दीत तळपणा लागीं नुस्तेमारी करतना गोंयच्या स्थानिक आणि करावळी पोलिसाल्या सहयोगान तेमकां धरूं वयतना मलबे बोटीकार आपापली 1 लाख रुपया किमतीची जाळां 13 बोटकार घाईल तशीच उदकांत सोडील जाळां तशेंच सोडून गेल्ली घटना आज घडली. आंतरजिल्हा बायक चोरी प्रकरणात एकल्याक अटक. कारवार. शिवमोगा आणि उत्तर कन्नड जिल्ह्यात गेल्या कांय महिन्याच्यान बायक चोरी जावची प्रकरण वाडती आसात. अशीच एक घटना कारवार चेंडिया हांगा घडली. हांगचे निवासी सिद्धेश नाईक हेमगेल बायक चोरी जाल्ली. तेमी कारवार ग्रामीण पोलीस स्टेशनाचेर ह्या चोरी प्रकरणात केस दाखल केली. ह्या चोराचो तपास करताना बायक चोरीला आरोपी शिरवाडच्या बंगारप नगरातल्या आनंद तेलवादी हांकां अटक केला. फुडलो तपास अजूनही चालू आसा. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरू नाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.